पिठापूरची दत्त महाराजांची पादुका 20 तारखेला साखळीला आगमन होत आहे आणि हे सर्व आमची साखळीवासियांची मी भाग्य समजते की आम्हाला ह्या पादुकाचे दर्शन भेटणार आणि सर्वांना एक विनंती आहे की ह्या तुमच्या माध्यमातून की सर्वांना एक निरोपण आम्ही दिला जाणार सर्वांनी म्हणजे साखळीच्या सर्वांनी हा एक पादुकाचे दर्शन घ्या आणि हा 20 आणि 21 रोजी जे आम्ही कार्यक्रम इकडे आयोजन केलेला आहे सर्वांनी त्याच्यात आम्ही भाग घेऊया मोठ्या रीतीने हा एक उत्सव कसा आम्ही हा एक सेलिब्रेट करू. पिठापूर जे श्रीपाद श्री वल्लभांचे जन्मस्थान ह्यो हांगाच्यो पादुका आजपर्यंत देवस्थानांतल्यान केन्नाच तांणी भायर व्हरू नाशिल्ल्यो. फर्स्ट टायम आता तांणी श्रीपाद श्री वल्लभांचो सगळ्याक माहिती पावची. कशें आसा की दत्त महाराजांचे पयले अवतार श्रीपाद श्री वल्लभ हांची महती खूब आसा आणि खूब भक्त लोकांक ताजो असो दिव्य अनुभव आजपर्यंत आयिल्लो आसा. तेन्ना श्रीपाद श्री वल्लभांच्या पादुकांचे सर्वदूर सगळ्यांक ताजो प्रत्यक्ष अनुभव मेळचो आणि एक प्रत्येकाचो खरें म्हणटात तांणी सांगलें तशें भाग्योदय सगळ्यांचो जावचो हाजे खातीर फर्स्ट टायम तांणी देवळांतल्यान ह्यो पादुका भायर काडिल्ल्यो आसात आणि जवळपास 20 दिसांचो तांणी गुजरात, महाराष्ट्र आणि गोवा असो तांणी पूर्ण कार्यक्रम आखिल्लो आसा. पादुका जेन्ना हांगा येवपाच्यो आसा म्हूण कळ्ळें तेन्ना कितलेशेच कडल्यान देवळांनी सुद्दां आमचे कडेन विनंती आयिल्ली की आमचे कडेन हाडात पूण फक्त 3 दिसांचो तांचो हांगाचो कार्यक्रमाचो प्लॅन आसा त्यामुळे खूब कडेन व्हरप शक्य नाशिल्लें. केन्ना तरी फुडल्या वर्सा ताजे नंतर सुद्दां बाकीच्या कडेनूय व्हरचें असो आमचो मानस आसा. पूण ह्या वर्सा हाडटा आसतना पयलीं हांगा साखळेच्या हांगा दत्तवाडी दत्त मंदिर ताजे नंतर मडगांव आणि तिसऱ्या दिसा मागीर वास्कोय थंय एक दत्त मंदिर आसा. अशे तिनूय जाग्यार हो कार्यक्रम आमी आयोजीत केल्लो आसा. हांगा जमिल्ले भक्तगण हांच्यांनी जी आमकां देवस्थानान रिक्वेस्ट केली की अमूक गोश्ट की पिठापुरीच्यो ज्यो देवस्थानच्यो पादुका आसा त्यो हांगा आमचे कडेन येता हें आमचें खरें म्हणजे मोठें पुण्य. म्हणजे हांगा येवप आनी तांचें आमकां दर्शन घडप हें आमचे दृश्टीन तें